आमी कासरपाली आसा बिचोले कॉन्स्टिट्युएंसीन. आमी हो रोड जो पळयता हो डायरेक्ट हांगा दोडामार महाराष्ट्रा बॉर्डर जी आसा आमची गोवा दोडामार महाराष्ट्रा बॉर्डर तो रोड हो. आनी फाटलो फाटसून रोड आसा तो म्हापसासून रोड येता दोसनोडासून रोड येता तो रोड हो मेन रोड हांगा. आनी मेन रोडा सायडीक हांगासून व्हळ आसा आमचो. व्हळ जो आसा हांगा कोण तरी आसा इनलिगली हांगा कोण तरी प्रायव्हेट ब्रिज बांदता फाटसून तुमी पळोवपाक शकता. फाटले आमची गेल्या म्हयन्यान 29 तारखेक हांगा ग्राम सभा जाली आमच्या लाटंबरसी पंचायतीची. थंय आमी हो इशू काढलो की हांगा हो जो प्रोजेक्ट येता हो कसलो प्रोजेक्ट पंचायत बांदता काय कोण बांदता. तर पंचायतीन आमकां आन्सर केलो की पंचायत बांदिना म्हणून हो कोण तरी हो प्रायव्हेटली बांदता म्हणून. जेन्ना तेन्ना तेंच्यानी प्रायव्हेटली बांदतोडो सांगले तेन्ना आमी तेका क्वेश्चन केलें तुमचे कडेन तेंची परमिशन घेतला पंचायतीक खबर आसा कितें येता थंय ते पंचायतीन सांगले आमकां खबर ना फक्त तेणी WRDचे कितें तरी काय क्लियरन्स घेवन तो फक्त येयल्लो खंय. आनी मागीर पंचायतीन तेका नोटीस काडले खंय बाकीचे जे रिलेवंट जे तुका परमिशन जाय जे फ्रॉम कन्सर्न डिपार्टमेंट्स ते तूं घे आनी मागीर बांद म्हणून. आनी पंचायत सुशेगाद आतां 15 दीस जाले. आतां जर आमी पळयता हांगा 3 खांबे ऑलरेडी जाला रेडी विदाउट परमिशन इललिगली. आनी हो प्रायव्हेट ब्रिज बांदता घेता कोण तरी प्रायव्हेट ब्रिज म्हणजे गोंयान कितें चल्लां तें कळना म्हाका. प्रायव्हेट ब्रिज बांदून थंय फुडें घेता कोण सांगता कितें आश्रम येतले कोण सांगता आनी कितें येतलें म्हणून. थंय आमकां खबर ना कितें येतलें तें. गांवान जेन्ना येदो व्हडलो जेन्ना कितें प्रोजेक्ट येता कितें इशू येता तेन्ना हो ग्रामसभेक पयलीं डिस्कस जावपाक जाय आसलो. ग्रामस्थांक कळपाक जाय आसलें आपल्या गांवान कितें जाता तें. पण आमकां कांयच खबर ना. आमी जेन्ना हांगा दिसता तेन्ना आमी पंचायतीन क्वेश्चन केलो पंच मेंबर हांगा आसतलो हांगा पंचायत आसतली पंचायत हांगा हाडली 200 मिटरार पंचायत आसा हांगा. पंचायतकूय हें काळ खबर ना काय. आतां तो सरपंचान आमकां आयज सांगलां की तेंच्यानी आतां खंय कितें हें काडलां खंय तेका नोटीस काडलेली खंय तेणी ओनराक ह्या जाग्याचो ओनर कोण आसा तेका. आनी तेका सांगलेलें खंय तूं कितें डॉक्युमेंट्स कितें रेडी केला तें दी म्हणून. मागीर तेणी सांगलें आपूण आवट ऑफ स्टेशन आसा आनीक कितें सांगलें. आतां काल खंय सांजचें तेणी कितें तरी फायल दिला खंय पंचायतीक जेन्ना आमी विचारले फायल दिला ती कितें तुमी वाचली तेका परमिशनां सगळीं मेळ्ळा तर पंचायत सांगतना अजून आमी वाचूंक ना ती फायल घेवन दवरला खंय. हें कितें चल्लां हें. तूं इल्लिगल पयलीं कामां करीत राव कितें खाण कितें डोंगर काप जाल्यार आनीक कितें व्हळपूर जायते कर आनी मागीर हें घेवपाची परमिशन आहा. हेका कोणाचो हेंचेर हात आसा ही असली इल्लिगलिटी इतकी कापस्ताद करपाक तें आमकां खबर ना. कामदाराचो आसा काय मिनिस्टराचो खंयचे आसा काय खंयच्या CMचो आहा तें आमकां खबर ना. हें कितें चल्लां तें हेचेर मातशें लक्ष घालपाक जाय. आतां BJP सरकार व्हडलें व्हडलें सांगता आतां विश्वजीत राणे सांगता आपूण खंय इल्लिगलिटी जावंक दिवचो ना. काल इवन तेंचो स्टेट प्रेजिडंट जो आसा सदानंद तानावडे तेणी सुद्दां काल स्टेटमेंट केलो आनी सांगलो की खंयूय जर कितें इल्लिगलिटी जाता जाल्यार आपूण ती स्टॉप करतलो म्हणून. स्टॉप करतलो जाल्यार कापस्ताद जालें हें स्टॉप करून दाखय. हे दिसा धवळे जाता 2-2 JCB लागतात हांगा. एका परमिशन कशें मेळपाक शकता आनी परमिशन तेका कितें कोणाक पयशे खावन जो कितें इल्लिगली परमिशन घेतलें सुद्दां जाल्यार टॅक्निकल क्लियरन्स क्लियरन्स तेका मेळपाकूच शकना. कित्याक हो शार्प टर्न सामको मेन टर्न हो हांगा फाल्यां जर हो ब्रिज जेन्ना रस्त्याक कनेक्ट जातलो हांगा एक्सिडंट जातले लोक मरतले हांगा. हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण पंचायत घेता ते कन्सर्न डिपार्टमेंट जेंच्यानी एका परमिशन दिला ती घेता काय कोण घेता काय आमदार घेता. आमदाराक जाल्यार आमच्या बिचोलच्या काय पडलेलेच ना. तो फक्त हांगा फक्त इनॉग्रेशनाक ती रिबिने कापपाक फक्त येता आनी मागीर हॉस्पिटलान वचून ऑपरेशनां करता. हे हांगा तेका कांय पडलेलें ना. कितें चल्लां आपल्या गांवान तेका इलेक्शन जिंकलो कशें जिंकलो तो सगळ्या गांवांक खबर आसा. तेच्या उपरांत हांगा कांय तो तोंड सो दाखयना. हे कितें चल्लां तेचें म्हणजे लक्ष घाल. इलेक्शन जालें म्हणजे काबार जावंक ना. आतां तूं आमदार आसा सो टर्म आसा तुवें हांगा लक्ष घालपाक जाय. इवन आमचो पंचायत मिनिस्टर जो तो खंय पयस रावना ह्याच फुडल्या साळांतल्या गांवांत रावता तो डेली हो रोड येवपाचो वचपाचो हो रोड तेचो ह्याच दारांसून ह्याच रस्ते वेल्यान तो येता सद्दां. तेकाच दिसना हें कितें चल्लां तें हांगा म्हणजे कितें चल्लां. कोणी येवन गोंयान आमचें जाय तशें करपाचें जाय तें कितें बांदपाचें आनी आमी ओगीन पळोवपाचें. मेन म्हणजे हो जो जागो आसा तुका गेट दिसता पळय हांगा यो ही पाटी पळयात हांगा आमचे सगळे ह्या वाड्या वयले सगळे गणेश विसर्जन सगळे हांगा जाता गणपती सगळे हांगा पावयतात आमी सगळें. आयज थंय कितें घाण केलां ती पळयात तुमी. पळयात हो फूल व्हळ हो हांगा व्हांवता स्प्रींग हांगा कितें केलां हेंच्यानी तें डिस्ट्रक्शन तें पळया हांगा. हेका कोणाचे ब्लेसिंग्स आसा कोणाचो सपोर्ट आसा तेमकां कळना. पंचायत फक्त तेका टायम दिता तूं फाल्यां हाडून दी परवां हाडून दी डॉक्युमेंट्स म्हणजे तूं डॉक्युमेंट्स मागीर हाडून दी. पयलीं आनी 3 खांबे काडले फाल्यां आश्रम बांदतलो ते ब्रिज बांदतलो आनी केन्ना तर तुमी एक्शन घेवपाक रावला केन्ना पंचायतीक. म्हाका तर दिसता ह्या पंचायत एक तर हेका पंचायत मुद्दम जाणून बुजून हे ओगी रावला ना जाल्यार पंचायत जर खबर आसा जाल्यार पंचायतीक आपलो रायट्स खबर ना सरपंचाक आपलो रायट्स खबर आसतलो. पंचायत एज पर पंचायत राज एक्ट तुमकां पावर कितें दिला तो सगळ्या लोकां कडेन मागता. जेन्ना तो फुडलो तो टर्म जातलो आनी कोणी हे पंच सरपंच कोण निवडून येतले पळय तेंकां पयलीं गांव तेंच्या हातीन सोंपोवच्या पयलीं तेंकां प्रोवायड तेंकां बरी ट्रेनींग प्रोवायड करा. पंचायत राज एक्ट म्हणजे कितें तो तेंकां समजया तेंकां आपलो रायट कितें तो पयलीं कळपाक जाय. तेका लागून हे गांवाचेर आयज पाड पडला आनी ह्या सगळ्या पंचांक सरपंचांक स्पेशली आमच्या लाटंबरसे पंचायतीचे आनी बिचोलचे आमची पंचायत ह्या पळय तेंकां वॉर्निंग दिवंक सोदता. फुडल्या फावटी जर इलेक्शनाक रावंक सोदतात पळय विचार करा 10 फावटी जर तुमी गांवाची अशी पाड घालूंक सोदतात मस्ती करपाक सोदता जाल्यार मजे खातीर रावंक सोदता पळय पांयां पडून तुमकां रिक्वेस्ट करता इलेक्शनाक रावनाका. कित्याक आमी तुमकां सोडचे ना.
जर खरेंच तुमकां गांवाचें कितें बरें करपाचें आहा, गांवा खातीर बरें करपाचें आहा, गांवांक जें जाय तें करपाचें आहा, जाल्यार इलेक्शनाक रावा. बेश्टे ओगी रावं नाका. पयलीं तुमी मस्ती केली तुमकां फावली, हेच्या फुडें आमी ओगी रावचे ना. आमी तुमी एवरी कितें तुमी स्टेप तुमचो आसतलो, जे जे असले तरेचे कितें इलेगलेटी आसतले पळय तेचेर आमचें लक्ष आसतलें, आनी तुमी कितें एक्शन घेता काय ना तेचेरूय आमचें लक्ष आसतलें. आनी कायदेशीर एज पर लॉ कितें करपाचें एक्शन पळय तें आमी पळयतले. सो तेका लागून परत हांव रिक्वेस्ट करतां पंचायतीक आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक, पंचायत मिनिस्टराक, तशें जो काल बीजेपीचो स्टेट प्रेजिडेंटान जो तेणी स्टेटमेंट केला आपूण इलेगलेटी सपोर्ट करचो ना म्हणून, कितें जालें आमी बंद करतले म्हणून, ते हे बंद करून दाखयात. बेगीनच्या बेगीन हे बंद जावपाक जाय. आमी हेचेर जाता त्या लेवलार आमी वयतले हे बंद उडोवपाक. हे काम आमकां नाका हांगा जाल्ले. हे कितें आमकां गांवांक खबरूच ना, येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तो गांवांक पयलीं काळपाक जाय, गांवांक पयलीं विचारपाक जाय तुमकां प्रोजेक्ट जाय काय नाका तो.